इलेक्शन लागीं येता दिपकान काम चालू केलां मांद्रेव कितें आमी इलेक्शनाच्या दृश्टीन काम करता अशें न्हू. तूं जर पयशीत आमकां जाल्यार आमी वेळोवेळी असो एखादो कितें जर विशय आसा जाल्यार आमी मिडियाच्या फुड्यान येता. ना जाल्यार इलेक्शनाक बसतले तुमी हय डेफिनेटली आमी एक पॉलिटिकल पार्टीक हांव जेन्ना काम करता, रिजनल पार्टीक काम करता, एक गोंयकारपण राखपी पार्टी जेचें नेतृत्व आमचो पार्टी प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय करता. आमचो एक अजेंडा आसा की गोंयकार आनी गोंयकार म्हणून राखपाक लागून आमी सदैव आसतले आनी त्याच अनुशंगान आमी आयज काम सुद्दां जें करता. आमी फाटली विधानसभा दिसली कंटेस्ट केला आनी ही फुडली विधानसभा सुद्दां आमी मांद्रे मतदारसंघान गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून हांव कंटेस्ट करता. अलायन्स जाले जाल्यार तिकेट ही गोवा फॉरवर्ड अलायन्स जाली जाल्यार अलायन्स ही आज पर्यंत आमची अलायन्स ही काँग्रेसी बरोबर आसा. नकळो आनी वेगळ्या पार्टी बरोबर पार्टी प्रेसिडेंट ते डिसिजन घेतलो बाकीच्या पक्षा बरोबर विरोधातल्या पक्षां बरोबर अलायन्स करपाचें. आनी तितून करून म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीन आमी थंय सक्रीय आसात, जे आमी डे टू डे आमी एक्टीव आसात, तितूनसून म्हाका दिसता की आमी खात्री आसा म्हाका की आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी थंयसरले तिकेटाचेर दावो करतले आनी म्हाका खात्री आसा की तिकेट आमकां मेळटली. कारण गेली 5 वर्सां आमी सतत थंय सातत्यान बारीक लोकांक लागून आसात किंवा मतदारसंघाच्या हितान आमी दर वेळाचेर आवाज उठयला आनी आमी कार्यरत आसा. पण हे गणीत तुमी चेंज करता की फाटल्या दिसांनी तुमकां आमी पळयले कोणाच्या बद्याक पळयले आमदाराच्या फॉर्मर आमदाराच्या ते एकठांय येता म्हणून आयकलां हांवें. तुमी तेंच्या बरोबर आसा कितें बड्डे आसत किंवा कोणाचें लग्न आसत किंवा कोणाचें मरण आसत जाल्यार हें म्हाका दिसना हितून राजकारण खंय येता अशें दिसना. पण तिगूय एकठांय जाल्यार म्हणल्यार राजकारण दिसतात न्हू. पळय कशें जेन्ना एखाद्या जे लिडर्स मतदारसंघानूच रावतात आनी जशे आमी एकामेकाच्या ट्रेडिशनल उत्सव आसतात किंवा सण आसतात हांकां जरी ना पावले जाल्यार एखाद्या इन्विटेशन जर आसलें लग्नाचें आसलें, बर्थडेचें आसलें, मरणाचें काय इन्विटेशन नासता कोणाचें, पूण अशा वेळाचेर आमी आवर्जून एकामेकाक कोइन्सिडेंटली मेळटात. नाजाल्यार एक कॉमन प्लॅटफॉर्म कोणाचो तरी टुर्नामेंट आसता, कोणाचें आनी कसलें तरी सोशल फंक्शन आसता, हेका मेळप जाता. हेचो अर्थ असो न्हू की तूं पर्सनल रिलेशन हें दवरपाक जायना अशातलो भाग ना, तो वेगळो भाग. पूण आमी एक थंयसरले अपोजिशन पार्टी म्हणून आमी दर वेळार आमी थंयसरलो आवाज उठयला आनी आमी जरी आमच्या तुका म्हणटा तशें की तूं एखाद्या समजा बर्थडेक जरी आसलें जाल्यार पॉलिटिकल हितून आमचे डिफरन्सीस आहात, हे आमचे तात्वीक डिफरन्सीस आहात, ते तशेंच उरतले. पूण तिगूय एकठांय जावंक सोदता म्हणून अशें आयकलां आमदाराक उडोवपाक. नकळो हांव ते कशें एकठांय जातले तिगूय म्हणल्यार तूंय तितून मदें हांव नकळो. कारण आमचो अजेंडा सिंपल आसा. आमी गोंयकारपण राखून चलतात. बाकीचे आसात ते सुद्दां गोंयचेच आसात किंवा गोंयच्याच हितान काम करतात. पूण नकळो हांव की त्या पक्षान कोणाक उमेदवारी मेळटली, कोण उमेदवार आसतलो तें हांव सांगूंक शकना तेंच्या पक्षाचें. पण आमी फर्म आसा की आमी हें इलेक्शन कंटेस्ट करतले.